नमस्कार. आकाशवाणीचे हे पणजी केंद्र. हांव राजश्री कामत. हें आसा सुशांत कुंकळेकार हांणी बरोवन धाडिल्लें दक्षिण गोंय जिल्लो वार्तापत्र. सगळ्या गोंयकारांची परब म्हणून ज्या परबे कडेन पळयतात ती नातालाची परब पुराय गोंया वांगडा दक्षिण गोंयांतूय व्हडा उमेदीन मनयली. त्या उपरांत नव्या वर्साचें दक्षिण गोंयच्या लोकांनी उमेदीन स्वागत केलें. ह्या दोनूय उत्सवाच्या निमतान दक्षिण गोंयांत व्हड्या प्रमाणांत पर्यटक आयिल्ले. दक्षिण गोंयांत सुमार 141 इगर्जो आसून नातालाच्या आदल्या राती म्हळ्यार 24 डिसेंबराच्या राती सगळ्या इगर्जांनी बालक जेजूच्या जल्माचो सुवाळो मनयलो. ह्या निमतान रातच्या 12 वरांचेर मिसा जाली. ह्या मिसाक हजारांनी भावीक सामील जाल्ले. मडगांवां मुखेल उत्सव होली स्पिरीट इगर्जेत जालो. पुराय नातालाच्या सप्तकांत वेगवेगळ्या धार्मीक सुवातांनी वेगवेगळ्यो कार्यावळी जाल्यो. लोकांनी आपल्या घरामुखार तशेंच वाड्या वाड्यार भौशीक सुवातींनी केल्ले गोठ्यांचे देखावे लोकांचे लक्ष वेधून घेताले. नातालाक मोसमाची परब म्हणूनय वळखतात. ह्या परबे निमतान पुराय गोंयांत एक वेगळोच माहोल तयार जाल्लो. दक्षिण गोंयांत नव्या वर्साकूय तितल्याच उमेदीन येवकार दिलो. नव्या वर्साक येवकार दिवपाक दक्षिण गोंयांत वेगवेगळ्या सुवातींनी 31st नायट्स कार्यावळी घडोवन हाडिल्ल्यो. दक्षिण गोंयांत ह्या निमतान बऱ्याच प्रमाणांत पर्यटकूय आयिल्ले. दक्षिण गोंयांतल्या वेगवेगळ्या दर्यावेळांनी वचून तांणी आपलें नवें वर्स मनयलें. मात पोरूं वर्साच्या तुळनेत अंदू वर्सा गोंयांत आयिल्ले पर्यटक उणेच आशिल्ले अशी माहिती पर्यटन वाठारांतल्या वेवसायिकांनी दिली. दक्षिण गोंयांत सध्या काले आनी जात्रांचो माहोलूय सुरू आसा. पुराय गोंयांत फामाद आशिल्ली श्री शांतादुर्गा फातर्पेकारणीची देवस्थानाची जात्रा सध्या सुरू आसा. ह्या जात्रेक दर दिसा हजारांनी भावीक भेट दिवन देवीचें दर्शन घेतात. ह्या निमतान दर राती देवीची पालखी आनी रथांतल्यान मिरवणूक जाता. ह्या देवीचो महारथ 4 जानेवारी दिसा फातोडेर भायर काडटले. ही रथाची मिरवणूक पळोवपाक हजारांनी भावीक फातर्प्यात जमा जातले. ह्याच वाठारांत आशिल्ल्या श्री शांतादुर्गा कुंकळकारण देवीची जात्रा 5 जानेवारीसान सुरू जाता. ह्या जात्रेक हजारांनी भावीक उपस्थित रावपाचे आसात. हे देवीक मागणेची देवी म्हणून वळखतात. ही देवी भक्तांच्या स्वप्नांत येवन तांकां मागणी घालता असो समज आसा. अशे जायते देवीन मागणी घाल्ले भावीक ह्या जात्रे निमतान मुजरत देवळाक भेट दिवन देवीचो आशिर्वाद घेतात. साश्टीचो पूत म्हणून फामाद आशिल्ले आदले फुटबॉल खेळगडे आनी आतांचे फुटबॉल प्रशिक्षक आर्मान कुलास हांकां अंदू वर्साचो प्रशिक्षका खातीर आशिल्लो द्रोणाचार्य पुरस्कार जाहीर जाल्ल्यान पुराय दक्षिण गोंयांत खोस उक्तायल्या. प्रशिक्षकांच्या वळेरेंत कुलासो हांकां लायफ टायम वळेरेंत हो पुरस्कार जाहीर जाला. द्रोणाचार्य पुरस्कार मेळोवपी कुलासो हे पयलेच गोंयकार जावन आसात. 1970च्या दशकांतले कुलासो हे गोंयांतले एक खापो फुटबॉल खेळगडो. धेपो ह्या फुटबॉल क्लबाक खेळटना तांणी कितलीशींच गोंयाक नामना मेळोवन दिली. उपरांत ते फुटबॉल प्रशिक्षक जाले. भारतीय फुटबॉल संघाचे प्रशिक्षक म्हणूनय तांणी काम पळयलां. तांकां हो पुरस्कार मेळिल्ल्यान पुराय दक्षिण गोंयांत खोस उक्तायल्या. दक्षिण गोंयांतले विचारवंत म्हणून वळखुपी साहित्यीक दत्ता दामोदर नायक हांणी हालींच आपल्या पिरायेची 70 वर्सां पुराय केली. ते खातीर दक्षिणायन अभियान गोंय आनी हेर नागरी संस्था हांचे वतीन साहित्य अकादमी पुरस्कृत साहित्यीक आनी नामनेचे उद्देजक दत्ता दामोदर नायक हांचो आयतारा 5 जानेवारीक मडगांवां नागरी भोवमान जातलो. मडगांवच्या गोमंत विद्या निकेतन हॉलांत सांजवेळा 5 वरांचेर जावपी ह्या कार्यावळीक आदले केंद्रीय मंत्री आनी लोकसभा खासदार शशी थरूर मुखेल सोयरे म्हणून हजर आसतले. ह्या वेळार आयडिया ऑफ इंडिया ह्या विशयाचेर तांचें व्याख्यान जातलें. ब्रेस्तारा मडगांवांत जाल्ले पत्रकार परिशदेंत ॲडव्होकेट क्लिओफात आल्मेदा कुतिनो हांणी ही म्हायती दिली. दत्ता नायक हांणी सदांच पुरोगामी विचारांचो प्रचार केला. गोंयांतल्या जायत्या समाजीक चळवळींनी ते सक्रीय आसात. तांणी समाजा खातीर केल्ल्या वावराची पावती म्हणून हो सत्कार करतात अशें तांणी सांगलें. ह्या वेळार सत्कार समितीचे वांगडी प्रशांत नायक आनी दिलीप प्रभुदेसाय हजर आशिल्ले. नामनेचे भाशाशास्त्रज्ञ आनी दक्षिणायन अभियानाचे संस्थापक डॉ गणेश देवी, साधना साप्ताहिकाचे संपादक विनोद शिरसाट तशेंच नामनेचे उद्देजक अवधूत तिंबले हे मानाचे सोयरे म्हणून हजर आसतले. आनी इतल्यान सुशांत कुंकळेकार हांणी बरोवन धाडिल्लें दक्षिण गोंय जिल्लो वार्तापत्र सोंपलें. नमस्कार.